आज तुम्ही हांगा 5 दीस जाले हांगा आंदोलनां बसल्या जाल्यार तुमकां सरकारी कार्यालयांतल्यान कितें इंटिमेशन्स बी येयल्यात? सगळ्यांक नमस्कार. आमकां आयज WID आनी डेप्युटी कलेक्टर सांगेम हांगसरल्यान 2 आमकां लेटर येयल्ले कडेन आसा. सो तेणी कितें सांगलां लेटरान की आमी 28 तारीख पर्यंत आमी प्रेजेंटेशन दाखयतले अशें म्हणून तेणी हें केलां. म्हळ्यार बिफोर 28 फेब्रुवारी हेजे पयलीं आमकां प्रेजेंटेशन दाखयता म्हणून तेणी तितून रिक्वेस्ट केल्या आनी हें केलां सांगलां आनी तशें रिक्वेस्ट केला की हो जो स्ट्रायक चलता प्रोटेस्ट चलता तो आमी कॉल्ड ऑफ करची म्हणून अशें तेणी तेंचे थ्रू ते आयले कडेन आसा. तेजेर तुमी कितें निर्णय घेतला आतां? पळय आमचें कशें आसा आतां आमी हे 2 वर्सां जालीं आमी एवरी टायम जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना हो बंदार येयल्लो तेन्नाय आमी तांकां हांवें लेटर केल्लें पंचायतीन आमी WID लेटर केल्लें प्रेजेंटेशन दाखया लोकां विश्वासान घेया म्हणून तेन्नाय तेणी दाखयल्लें आनी काम तेणी जबरदस्ती चालू केल्लें. तेन्ना थंय ऑब्जेक्शन येयल्लें आनी तें बंद पडलेलें सोड खबर. सेकेंड टायमूय तशेंच जालें तेन्नाय आमी तांकां सांगलें की प्रेजेंटेशन दाखया म्हणून तेन्नाय तेणी जबरदस्ती एक कडेन वयर आमचें थंय एक चालू केलें आनी तेन्नाय काम बंद पडलें. तेन्नाय तेणी प्रेजेंटेशन दाखयलें ना. आतां थर्ड टायम कितें म्हणटा ते की तुमकां आतां सगळें काम तेणी ऑलरेडी चालू केलें लोकांक कोणा विश्वासान घेनासतना आनी परत आतां सांगता ते आमी आतां तुमकां प्रेजेंटेशन दाखयता म्हणून. आतां आमची तितली ताकद उरली ना आनी तो पेशन्सूय उरली ना. कित्याक 2 वर्सां म्हळ्यार कमी न्हू, 2 आनी 2 म्हयने न्हू, 2 दीस आनी 2 म्हयने न्ही, 2 वर्सां जाले कडेन आसा. आतां ती आमची मनस्थिती ना तें तेंगे प्रेजेंटेशन पळोवपाचें तें आयकोपाचें आतां जाल्यार कोणालीच उरली ना. सारकें मगे सगळ्यांक कळ्ळें. सो हांव मिडिया थ्रू तांकां सांगूंक सोदता की सगळ्या लोकां खातीर लोकां कडच्यान की आमकां ती प्रेजेंटेशन म्हणटा तें नाका आनी तें कांयच नाका. आमकां तो बंदारो नाका आनी ते बाकीचें कितें हें तें पंपींग हावज येता काय कितें येता तेंय आमकां नाका. हें हांव सगळे वाडच्यान आमच्या गांवच्या लोकां वाडच्यान हें तुमकां तांकां WID सांगूंक सोदता.